नमस्कार. ह्या दिसांनी पार्लमेंटान जे घडणी घडल्या ताजी थोडी हांव तुमकां बातमी दिता. ताजे पयलीं सुरवातेक आयज 4 फेब्रुवारी, कोंकणी राज्य भास दीस. सगल्या गोंयकारांक हांव परबीं दिता. बरें, आतां हें जें घडणी घडल्या पार्लमेंटान हाचो तुमकां मातसो बॅकड्रॉप दिता. बजट सेशनाच्या पयल्या दिसा आमची जी प्रेजिडेंट आसा, एज पर the tradition, तिणें एक आपणाची स्पीच दिली आनी तातूंत सगळे मिनिस्ट्रींक तिणें टच केले थोडे थोडे करून, and she also touched about national security. जेन्ना आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधीचो टर्न आयलो उलोवपाक, ताजे जस्ट पयलीं एक बीजेपीच्या सांसदान आमच्या सगळे ऑपोजिशनाचेर एक क्वेश्चन घालो about our nationalism and our patriotism. आनी रोखडो जेन्ना श्री राहुल गांधीचो टर्न आयलो, ताणें सांगलें, हो आमचेर क्वेश्चन मार्क घाला, ताजेर हांव पयलो रिस्पोंड जाता. आनी ताणें रिस्पोंड करतना retired chief of army general Manoj Naravane, ताणें बूक बरयल्लें आसा अबावट his memoirs आनी तातूंत बरयल्लें आसा, 2020न ऑक्टोबर म्हयन्यान असो कितें जेन्ना चायनीज ट्रुप्स चार टँकी घेवन इंडियेच्या सायडीक येवपाक लागले towards the Line of Actual Control आनी ते लागीं पावले, तेन्ना थंयचे जे कमांडर आशिल्ले तांणी आपणाच्या सिनियरांक इन्फॉर्म केलें आनी फायनली चीफ ऑफ आर्मी तेन्ना जनरल नरावणेक विचारलें, आमी कितें करपाचें, कित्याक आमचे हात बांदलेले आसा, कित्याक इन्स्ट्रक्शन आयिल्लें सरकाराचें की पाकिस्तान आसत जाल्यार तुमकां जाय तें करा, कशेंय रिस्पोंड करा, नो प्रॉब्लम, बट चायनीज आसतकच आमचें परमिशन घेया ओ आमचें एप्रुवल घेया ओ एडवायस घेया. So naturally general Naravane, chief of army, तांकां सांगलें, रावा, I will take the political clearance. ताणें रक्षा मंत्रीक फोन केलो, मागीर तो रिस्पोंड जायना म्हूण फॉरेन मिनिस्टराक फोन केलो, तो रिस्पोंड जायना म्हूण मागीर आमचो एनएसएक फोन केलो. फायनली रात जाली आनी रातचें रक्षा मंत्री रिस्पोंड जालो, म्हणपाक लागलो, बरें राव, हांव प्रधानमंत्री कडेन उलयतां आनी कितें तें तुमकां सांगता. आतां प्रधानमंत्रीन कितें सांगपाचें? आपको जो उचित समझे वो करो. This is not a decisive action. याद करा, 1971 जेन्ना इंडिया पाकिस्तान घेर जाल्लें, इंदिरा गांधीन आर्मी चिफाक then general मनेकशॉक आपयलो. सांगलें, बाबा, अशें अशें जाता, आमच्या लोकांक थंय मारतात, बांगलादेशींक मारतात, तुमी भितर सरा आनी we have to stop. ताणें सांगलें, madam, we require 6 months, monsoon आसा, मार्शी आसा, आमकां त्रास जातले, 6 म्हयने दी. तिणें सांगलें, बरें, तुमी तयार जातकूच आपणाक सांगा, I will give you the direction. जेन्ना तो जातकूच तिणें सांगलें, ती सांगलें, now go into Pakistan, attack them. आनी अशें करून डिवायड केलें, 93,000 ट्रुप्स तांणी प्रिजनर हाडले आनी Bangladesh was born. Decisive action, decisive policy decisions. आतां हांगा आपको जो उचित समझे वो करो, हें कितें? सो ताका लागून जेन्ना तो वाचपाचो आशिल्लो, जे बुकार बरयल्लें आसा, बीजेपीचे सगळे सांसद नर्वस जाले आनी रक्षा मंत्री जो आशिल्लो तो स्पिकराक सांगपाक लागलो, ताका उलोवंक दिनाका, ताका उलोवंक दिनाका. कसलो भंय आसा? सत आसा तें येवनी. मिस्टेक केल्या जाल्यार ही परती दुबारा मिस्टेक जावंक उपकारना. सो हाका लागून जेन्ना जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन एडजर्न जातकूच परतो येतालो, उलोवंक दिया आपणाक, आमी रिक्वेस्ट करताले, let the house function, let him speak. ते एडजर्न गडबड करताले आनी ते adjourn, it was a very surprising thing की रुलींग एडजर्न करताले. सो हें सद्या जाल्लें आसा. आयज जेन्ना फायनली प्रधानमंत्रीचो टायम आयलो उलोवपाक 5 वाजता, खंय ना खंय बीजेपीक म्हाका दिसता दिश्टी पडलें, आमी लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक उलोवंक दिवकूच ना आनी प्रधानमंत्री कितें रिस्पोंड जातलो to leader of opposition? Wise counsel prevailed आनी प्रधानमंत्री 5 वाजता उलोवंक येवंक ना आनी कितें गडबड जालो आनी एडजर्न जालें ती फाल्यां पासून. सो हें तुमकां हांव सांगूंक सोदतालो. We will keep you informed. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा.